प्रार्थुया. सुम्या जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडांत विशय घेवन तुजेर विस्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडीन ते उपकारतात तरी पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थन मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकराक शांत विशय मेळो. तूंच आमचें पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जिवंत करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश बगूंक ताका पावय. तूं जियेताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक की अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भावाक सम्याच्या अधीन करुया. समी आपल्या शांती ताका वेंगून दी आनी निमाण दिसा ताची कूड पुनर्जिवंत करून दी. आमच्या भावा पासत आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया. ताणेंच म्हणलें, हांव पुनर्जिवंतपणान जिवीत, म्हाका सतमानता तो मरो जाल्यारय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमानता तो सासणाक मरचो ना. लाजरच्या फंडार तूं रडलोय सुम्या आमची दुखां पसून काड. तुज्या लागीं मागता हांव आयक आमकां. तुवें मेल्ल्यांक जिवान केली. आमच्या भावाक सासणीक जिवीत दी. तुज्या लागीं मागता हांव आयक आमकां. आपलें पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसायलोय. आमच्या भावाक तुज्या राजांत घे. तुज्या लागीं मागता हांव आयक आमकां. आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचे रोमोर मारले. तुज्या भाग्यवंताच्या जुमयांत ताका एकठांय. तुज्या लागीं मागता हांव आयक आमकां. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान बसलोय. ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय. तुज्या लागीं मागता हांव आयक आमकां. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भावार्थाचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरोबरशान आमकां धैर्य दी. तुज्या लागीं मागता हांव आयक आमकां. पुनर्जिवंतपणाच्या बरोबरशान सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकल्या तशेंच पत्ता बोस आनी आमकां ताळे करून वायट आमकां निवार. सर्वेस्परा आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या साकराची काकूत कर. आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी खुशी पाळोवंक ताका मौन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगासर ताका भावार्थ्यांत एकवटायलोय. तेच परी तुज्या काकुळतीन सर्गी देवदूताच्या व्हरांतय ताका स्वागत मेळो. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. देवा तूं भक्ती भरीत मागण्यांक कान दिताय. आज भक्तीन आमी निकपुजा तुज्या साकरा वालेरियन क्रिस्तोसाची काकूत कर. ताका विंचलेल्यांच्या सांगाता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय. क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. शासनाचो विशय दी ताका निरंतर प्रकाश समाधानाचो विशय घेवन दी. आमीन. माती जाय कितें आर्सिलन जावन देवाच्या नांव मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी
आमच्या मोगाच्या भावा वाल्याम हाच्या पवित्र मरणाच्या रितीचें वेक्षण केलें. ही एक पवित्र घडी, एक भाग्यवंत घडी. कित्याक म्हळ्यार एका बऱ्या मनशाचें मरणाच्यो घडयो ह्यो बऱ्या मनशाच्या भाव वाल्युशांत आमकां सक्तगी गोश्त आसा. ताजें विशेश व्यक्तित्व. मोगाळी मनीस तो, भोव मोगाळी मनीस. आनी बरें करून उलयचें, बरें उलयचें हेरां विशयांत, बरें सांगचें म्हणजे ताची एक आशा. देवबिरांतीचो मनीस तो. देवाचो मोग आनी देवाची भिरांत, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. कॅरिझमॅटीक मागण्यांत आसच्यांक ताची विशेश वळख कित्याक की म्हळ्यार तो मुस्तू ह्या मागण्याक लायक करतालो आनी मुस्तू पयस पयस ह्या मागण्यांक तो वेतालो. आवका सुकयनातलो. परत्येन तो क्रशीक जाल्यारय ह्या क्रशीच्या वावरा मदें तो पुरसोत करून दुसऱ्या कडेन मागण्यांक येतालो आनी ताका रितीर दिवचे यासाक आनी रितीर दिवचे भाव म्हळ्यार भोव मोग. आनी आपलो मोग तो ताज्या बऱ्या उतरांनी आनी दुसऱ्या रितींनी तो ताजो मोग व्यक्त करतालो. विशेश करून ताजें प्रोत्साह दिवचें उलोवणें, बरें जायचें म्हणची आशा, सगळें मागणें आसचें म्हणची आशा. मोगाचेनो एक दीस हांव इगर्जेंत बसून आसलो. म्हाका ताजी वळख ना त्या वेळार. हांव बसून मागणें करून एकलोंत मागणें करनासल्या वेळार तो म्हजे सरशीन आयलो आनी तो म्हाका म्हणलो, म्हजे खातीर माग ब्रदर. तुका म्हजी सड्ड वळख ना पूण तुज्या मांयक म्हजी वळख आसा. म्हाका एक गायरू हाडून हांव पडुल्लो आनी ताजे उपरांत हांव बेड्डार आसल्या वेळार तुजी मांय मुस्तपुटी येवन म्हजी भेट करना म्हजे खातीर मागोवन वेताली. आनी म्हजे खातीर माग. म्हाका म्हज्या काळजांत बें आसा तें गायरू हाडिल्लें बें. हांव पडुल्लो बें. आतां हांव सोलोंक आनी जाता म्हाका पूण बें म्हाका सोडून वचोना. आनी हांव ताजे खातीर मागलें. एक 3-4 मिनटाचें मागणें. ताका समाधान करून सांगलें, तुवें सांगता जेजू आसा, भिये नाका. तुवें मोग करचो जेजू तुवें सांगता आसा. तितलेंत. पूण तेका ल्हान मागणें तो निमाणे मुसारी उडास दवरलो. खंय मेळ्ळ्यार धांवून येतालो आनी सांगतालो, ब्रदर त्या दीस तुवें मागलें मो. ताजे उपरांत म्हजें बें म्हाका सोडून गेलें. म्हाका आतां बें ना. हांव बरो आसा आतां. म्हाका बें दिसना. तें मागले उपरांत म्हाका बें ना. कितल्या फावटी म्हणना. आनी बासार जाल्यार बासार, चलतना जाल्यार चलतना कोणी आनी ताजे वट्ट कोणी आहल्यार तक्षण ताणें सांगचें, म्हाका मस्त बें आसलें. हांवें हाजे कडेन मागोवंक सांगलें. हो मागा लागलो आनी म्हजें बें सोडून गेलें. तशें एक आशा ताका आमच्या फिरगजींत मागण्या केदाळे कॅरिझमॅटीक मागण्या जायचे, नायट विटील जायचे. आमचो आदलो विकार आसतना, फादर गिब्बा आसतना केदाळे म्हजे हरशीं येवचे, ब्रदर तुमी हांगा पुरे कडेन वचून मागण्या करतात, हांगा कित्याक करनात? आमच्या फिरगजींत हांगा नायट विटील जायचे. आनी हांवें ताका सांगचें आहलें, अरे तें हांवें करचें न्ही, तें म्हजो निर्धार न्ही. या ना हांव वचून विचारता म्हूण सांगून आदल्या विकार अशें तो गेला समेत आनी म्हज्या कडेन येवन सांगतलो. हांवें वचून सांगला पाद्राबा कडेन. आनी उपरांत हो विकार आयिल्ल्या उपरांत जायते फावटी ताणें म्हजे कडेन ती आशा ताची मागणें जायची म्हणची ताची आशा. आनी तो म्हाका फादर जियान लोबो म्हणचो एकलो विकार आमचो मालगडो विकार आशिल्लो थोड्या वर्सां आदीं 2002 त्या वेळाची घडीत हें. आनी आमच्या फिरगजींत एक कॅरिझमॅटीक मागण्या ग्रूप आहलो, कावतरचो ब्रदर विलियम, तो हे मागणें चलयतालो. आनी हांव त्या बेंगलोर ICP कम्युनिटींत आशिल्लो.
आनी हांव त्या हांगा एक रेतीर केल्ली तांणी आनी त्या रेतीर एक दोनपराच्या एक आसचे फुडें एक कांतार आनी एक ल्हान थोड्या मिनटाचें मागणें हांवें केल्लें. तो तें मागणें उडास काडटालो केदाळे. तुवें त्या दीस त्या रेतीऱ्या वेळार एक कांतार आनी धाकटो ठाक तुवें दिल्लो ब्रदर, म्हाका उडास आसा. गेल्या त्या दिसा मुसर तो आस्वस्थ जावच्या फुडें मुसर मेळटा मुसर तें तो उडास काडटालो आनी तो सांगतालो. आनी तितलें ताका मागण्या विशयांत आसक्त, तितले सक्टांनी देवाच्या पांया म्हणात येयचे, सक्टांनी त्या सांगतपणांत आसचे म्हणची ताची आशा. मगच्यानो भुरग्यां विशयांत ताका आसलो तो मोग विशेश. तांच्या हर एका मेटाच्या त्या जैतांत ताणें पावल्लो संतोष. तांचें शिकप जाता आसतना, शिकप सांपता आसतना ताका जाल्लो संतोष. त्या उपरांत तांकां गांवांत काम मेळटना, एकल्याक हांगा MRPL कोणा काम मेळिल्लें आनी एकल्याक गुजरात खंय काम मेळ्ळें, त्या वेळार ताजो संतोष. ताज्या उपरांत भुरगे भायल्या गांवाक गेले, त्या वेळार ताजो संतोष. आनी ते एक मुग्धपणांत तो आनंद एका बापायच्या काळजाचो. देव आमचो बापय म्हणटा आमी, एका बापाय बरी देव आमचो मोग करता म्हणटा आमी. आनी न्ही जावन त्या सर्गीच्या बापाचें काळीज, बापायपणाचें काळीज, द फादरहूड ऑफ गॉड म्हणटा आमी. त्या बापायपणाचें काळीज आमच्या भावा वाल्लीती आशिल्लें. ताज्या भुरग्यांक तो त्या काळजान पळयल्लें. मात्र न्ही, आमी पळयलां ते भुरगे समेत दोगी ते जवळे भुरगे, ते दोगी भुरगे त्या बापाय विशयांत तांणी दवरलो अभिमानी तसलोच. विशेश करून तो हुशार नासल्या वेळार, घरा आसल्या वेळार ह्या भुरग्यांनी केल्ली ताजी जतन. त्या पोतीनेक ह्या पोती वयर आशिल्लो मोग, अभिमान, एक संतोषाचें एक बरें कुटुंब. मगच्यानो ह्यो थोड्यो घडयो आमच्या भावा वाल्लीचें बरेंपण हांवें पळयल्या बरी. हांवें पळयल्ल्या मस्त उणें, कित्याक म्हळ्यार म्हाका खाली ताजी वळख इगर्जींत आमी मेळिल्ल्या वेळार ताणें उलयल्लें, या खंय बसार येताना आनी खंय मेळटना. पूण ताज्या कुटुंबाच्याक आनी ताज्या खास मनशांक आनी कितलें बरेंपण सांपोन आसल्या तुमकां. आसकंडी सावन मुसनाक दूख, मुसनाक बेजाराय, कोणी आमी चिंतून हांव कोन्ना आमचो भाव इतल्या वेळी मरण पावत म्हूण. पूण काल हांवें आमच्या कुटुंबाच्या मागण्याच्या वेळार सांगिल्लें, आमी मागिल्लें, थोडे भाव वाल्ली हरेपटी देवाच्या पांया म्हणटाचे म्हूण पयस वतालो. तो सांगत आशिल्लो देवाचो मागण्याचो सांगत आशिल्लो. थोड्यो घडयो देवाच्या पांया म्हणान करसीचे, ताज्या पवित्रपणांत करसीचे, त्या पवित्रपणांत हांवें वांटो घेवचें म्हूण सांगून तो पयस वेतालो. ताज्या काळजाची आशा आसली. आमी किर्तनकार सांगिल्लें आयकलां, जशें मेरू उदकाक, झरीच्या उदकाक आशा येता, तशें म्हजो आत्मा तुका ताणें लाय देवा. व्हडली आमाची जिणी, इफ यू हॅव टू समरायज, ताजी सगळी जिणी आमी समरायज करचें जाल्यार इतलीच, जशें मेरू झरी उदकाक आशा येता, तशें म्हजो आत्मा तुका ताणें लाय देवा. आनी ताजी विशेश ताण पळयल्लो देव. आनी तुवें पयस वचचें नाका म्हाका सोदून. थंय हांगा ह्या खंय अवकाश मेळटात, खंय मागण्या जाता नाका, तूं म्हज्या सांगातात तर हांव म्हूण सांगून देवान ताका वेळार ताज्या आत्म्याची ताण पळोवन ताका आपणा सरशीन ताणें आशिल्ल्या त्या देवाच्या सांगातपणांत आनी सुखाक आनी सर्गाक ताका आपोवन व्हेला. म्हणचे खंडी जावन आमची पातयेनी जावन आसा. कोण ब्रदर म्हाका देवाचे मुखामळ दाखयतलो, कोणचो पाद्रा, खंयचे प्रिचर, खंयचे रेतीर मंदीर, खंयचे मागणे
म्हाका देवाच्या मुखामळ दाखयतले, म्हाका त्या देवाचे सांगत म्हूण देवाचो मोग दाखयतले म्हूण तो आशेवन आसलो आनी वचून आसलो. आनी देवान ताका नाका खंयच्याय पाद्र्याक, खंयच्याय ब्रदर, खंयच्याय कोणे दाखोवचे, ते सगळे सांब पावलान सांगल्या बरें गैरें गैरें. सांब पावल सांगता आमी आतां पळोवन आसा तें गैरें गैरें, पूण ताका रूप पळयतना स्पश्ट आमी पळयतना. देखून ह्या भावाक देवान वेळार हें तुका हांवूच स्पश्ट दाखयता म्हूण सांगून ताका ताच्या गोपांत आपोवन येला म्हणजे पातयेनी. कित्याक म्हळ्यार ताच्या काळजाची आशा तशी आसा ते मोगाच्या न्हू. आय थिंक नन ऑफ अस वेर एबल टू अंडरस्टँड हिज डिझायर फॉर गॉड. तो देवाक कितल्या मापान हो मनीस आशेतलो म्हणल्यार भविश्य आमच्या मुस्त जाणांक आमकां समजोंक ना. मस्त वेळ दितालो ताका आयकूंक, मस्त वेळ त्या सांगात उबे रावतालो, सांगतालो आनी ताका दुसरें कालेंय उलोवंक नातिल्लें मोगाच्यान. दुसरें कालेंय उलोवंक नातिल्लें ताका खाली उलोवंक आशिल्लें. तो ताचो देव मागणें, मोग, कुटुंब आनी एकामेकाक आमी पावचेत आशिल्ले. मोगाच्यान इतल्या बऱ्या भावाक देवान बऱ्या जाग्याक आपोवन व्हेला. आमी येदोळच सांगलें पवित्र मरणाची रीत. आनी आज सगळे कुटुंब आनी फिरकस कुटुंब आमी ह्या रितीन भाग घेतला. कोणाक येवंक अवकाश मेळ्ळो ना तांकां ह्या व्हिडिओ मुखांतर अवकाश जाला. येदोळ म्हणसर आमच्या मोगाचो भाव वालेरियन म्हजे खातीर माग ब्रदर, म्हजे खातीर माग फादर, म्हजे खातीर मागा म्हूण सांगतालो. आज हांव आमच्या खातीर मागोवंक तो सरकार गेला. आमचो निरंतर आमचे खातीर मागसो जावन आसा सोमी जेजू. हेब्रेवकाराक बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचता तो आतां बापाच्या समोर आमचे वचत निरंतरी विनाती करना आसा. आनी ताजे सांगता हे बरे आत्मे सगळे आमचे खातीर विनाती करचेच आशिल्ले. भावान सुखी करुणांत ना म्हणून तशें आमी सांगचें न्ही. कित्याक म्हळ्यार हर एका मनशाक ताजी आसकत कांय कंडिशन आसतली. आनी ताज्या सुखी विशयान म्हाका गोत्तू ना न्ही जावन. हाका लागीं म्हळ्यार हांवें पळयल्लें ताजें बरेंपण, म्हाका दिसलां ताजें बरेंपण. आनी कंडी जावन ताजे जिणेंत सुखी आसल्यारय त्या सुखीचो वांटो उणो आनी बऱ्यापणाचो वांटो भोव चड आशिल्लो म्हूण आमकां सगळ्यांक करता आसा. सगळे ताजे सुखी बोक्सूंच्या खातीर गे सोमी कुर्सार प्राण काडून ताजें रगत व्हारोवन पातकांच्या बॉक्सांनी दिल्लो सोमी कंडी जावन आमच्या भावाक ती आशा आसली त्या पातकांच्या बॉक्सांची. आनी ताणें ती ताज्या मागण्या द्वारे जोड घेतल्या आनी सक्रामेता द्वारे ताणें जोड घेतल्या. आनी विशेश करून ताज्या निमाण्या थोड्या दिसांच्या त्या विशेष कश्टाच्या आट्याविट्यांनी जशें सोमी सगळ्या मनशा कुळाक कश्टालो. सांपावल सांगता ताज्या कुडींत बगुल्ले कितें कश्टांनी उणेपण आसा तें हांव म्हज्या कुडीन व्होंवन आसा. भविश्या आपसो भाव ताचे निमाणे दिसाचे थोडे ते कश्ट ते त्याच नमनेचे ताजे कश्ट जावन आशिल्ले कोणा. सांपावलान सांगल्या परी सोम्याच्या कश्टान जर तर कितें उणेपण आसा जाल्यार हांव म्हज्या कुडीन तें सोंसून आसा. सोम्याच्या कश्टांत उणेपण आशिल्लें म्हणचो अर्थ न्ही. बदलाक आमकां येवचे कश्ट आमी कशे पळय जाय म्हणचेच आशिल्ले ते जावन आसा. आनी कंडी जावन आमच्या मोगाच्या भावान ताका आयिल्ले कश्ट भरवोसो सानिनासतना, सोम्याचेर भरवोसो सानिनासतना हांव येपटी ताजे घरा गेल्लो. तो पिड्यांत आसतना मोगाच्यान मुस्तपुटी काल 2 दिसां फुडें वचचें म्हूण चिंतून आसलो. वेतना काल आनी कालें दुसरें येतात आनी विशेश करून चिंतू की ना तो सरतालो म्हूण इतल्या बेगीन मरण पावतालो म्हूण चिंतू ना. देखून ते येपटी गेल्ल्या वेळार मोगाच्यान विशेष कश्टांनी तो आसलो. पूण गेल्ल्या वेळार पयलें केल्लें ताणें तें काम हात जोडले, दोळ्यांनी
संतोष एक मागणे करचो मनीस आयला म्हणजे ती एक आनंद तांकां तिशीन इशीन मागणे ताज्या कश्टा वेळारी तो देवाक तुरसोंक ना, मागण्यांक खंयच्या फायद्याचें म्हूण ताणें चिंतूंक ना. हांवें केल्ल्यो रितीऱ्यो कितें जाल्यो, हांवें केल्ली मागणी कितें जाली, खंयच्या फायद्या पडलें चिंतूंक ना. बदला त्या कश्टांनी तो जिणेचो अर्थ सर्गेराजाची गोट समजोंक शकलो. असली बरी जिणी जियेल्ल्या भावाक पळोवचें, ताजे सांगाता घडयो करसूंच्या भाग आमकां मेळिल्ल्या देवाक अर्गां दिया. कुटुंबाक विशेश करून ताज्या पत्नीक आनी मोगाच्या भुरग्यांक बुजोवन पाटयता. हांव तुमच्या खातीर मागता, आमी सक्कड म्हूण तुमकां सांगता. तुमचो वागपा तुमच्या सांगाता आसा. तुमच्या बऱ्या पाल्या वेळार तो सर्गांत तुमकां मागोवन धाडटा. आनी भविश्या तुमचे तावन तो कांय अशें ना. तुमी ताज्या बरी एक देवभिरांतीची जिणी जियोवची आशा सोडून कुठल्यो पुराय आशा ताज्यो भागल्यात. तुमकां व्हड जावचें ताणें पळयलां. तुमचें शिकाप बरें शिकून व्हड जावन बऱ्या कामाक लागिल्लें पळयलां. तुमी घटमूट बरे तरणाटे जावन वाडले ताणें पळयलां. आनी तुमची बरी जिणी ताणें पळयल्या. ती मुंदरसून व्हरचें, तुमच्या बाप्पाचो त्या मागण्याची त्यागाची जिणी मोगाची जिणी उडास करचें. आनी तशेंच बाप्पा बरी मागण्यांत देवभिरांतीन एकामेकाच्या गरजा पावचे ते जिणी खंडी जावन ताजेवन व्हडलो संतोष बाप्पा दुसरो खंयचो आसना म्हूण तुमकां आयकत आसा. देखून आमी सांगता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी. आमी आमच्या सुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. ताळण्यान पडोवन दिनाका, सळटंतले आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयले सुमतीचे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदोम फळ तुजे कुसू जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माय आमा पासत विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ससनाचो विशय दिता काय सुम्या निरंतर प्रकाश ताचेर पांकय समाधानान तो विशय घेवन. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन. जय क्रिस्त. देव आमकां समेश सांग ताच्या विस्तार आशिर्वादांनी बरो. आमेन. ऐका सुकेच कुटुंबान पहिली जेवण तयार केला. सर्वांनी हळद घ्यायचं. ಎಲ್ಲರೂ ಹೌದಲ್ಲಿ ಸೇರ್ಬೇಕಾಗ್ತದೆ. Jesus, thank you.